हांवें ऑलरेडी ब्युरोक्रसीक मुद्दामून सांगलां की ह्याच्या फुडें कोणा कडल्यानूच कंप्लेन येवन उपयोग ना, विशेश करून करप्शनाची कंप्लेन येवंक जायना. म्हणजे कोणाच कडल्यान सामान्य मनशा कडल्यान कोणूच पयशे घेता हें म्हाका आयकूंक येवंक जायना. तें जर कळत जाल्यार डायरेक्टली सांगलां हांवें सीएम ऑफिसाक तेंच्यांनी कंप्लेन करची आनी खंय कोणायचेर म्हणजे तेजेर एक्शन घेवपा खातीर हांव फाटीं फुडें पळोवचो ना. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सुत्रां हातांत घेतल्या उपरांत प्रशासनाक शिस्त लावपाचो आपले परीन प्लान केला. भ्रश्टाचार खोपोवन घेवचे ना म्हूण तो आत्र्या पयऱ्यान शिटकावण्योय दीत आसता. प्रशासनाक पोखरपी हुंदीर जाल्ल्या सरकारी जावयांची गुप्त वळेरी करपाचो प्लान सरकारान हातांत घेतला. दुबावीत कर्मचारी आनी अधिकाऱ्यांची खंय वळेरी करप चल्लां ही म्हायती कळची म्हूण सरकाराक घाल्लो तो प्रश्न असो. दरेका खात्यांतले दुबावीत भ्रश्टाचारी कर्मचाऱ्यांची दक्षता खात्यान केल्ली वळेरी दिवची. दरेका खात्यांतले दुबावीत भ्रश्टाचारी अधिकाऱ्यांची दक्षता खात्यान केल्ली वळेरी दिवची. भ्रश्टाचाराक वाव आसा अशा सरकारी कार्यालयांतल्या सुवातींची वळेरी दिवची. सरकारान जाप दिल्या ती अशी, ह्या सगळ्यांची वळेरी तयार करपाचें सरकारान थारायलां आनी ती वळेरी तयार करप चल्लां. मात हें लिस्ट कॉन्फिडेन्शियल आशिल्ल्यान जाहीर करचें ना. ज्येश्ठ अधिकाऱ्यांची विजिलन्स चवकशी अधिकारी घालून चवकशी करता, जाल्यार कनिश्ठ सी आनी डी कर्मचाऱ्यांची चवकशी त्या त्या खात्याचो मुखेली करता आनी रिपोर्ट विजिलन्साक दिता. सध्या विजिलन्स, एसीबी आनी लोकायुक्ता मुखार भ्रश्टाचाराच्यो चवकश्यो सुरू आसात त्यो अश्यो. दक्षता खातें आनी एसीबी मुखार 62 केसी आसात. आतां मेरेन दक्षता खातें आनी एसीबीन 16 केशींनी आरोपपत्र घालें. लोकायुक्ता मुखार आतां मेरेन 137 केशी आयिल्ल्यो. लोकायुक्तान 72 निकालात काडल्यो. 65 केसींचो तपास चल्ला. ते भायर कितल्याशाच कनिश्ठ कर्मचाऱ्यांचेर खात्या अंतर्गत चवकश्यो चालू आसात. भ्रश्टाचारी ऑफिसरांची वळेरी करपाच्या सरकाराच्या मोहिमेक लागून लोकां कडेन थेट संपर्कांत येवपी कितलेशेच police, RTO, registrar, TCP, panchayat असल्या खात्यांतलो स्टाफ सरकाराच्या स्कॅनरा खाला येवपाचो आसा. आतां प्रशासनाक लागिल्ल्या ह्या गुप्त रोगाक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आयुर्वेदीक काडो दिता काय एन्टीबायोटीक ताचेर गोंयकाराची नजर. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार.